सदांसाठी गुरुवे आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांनी बापाचे पिताचे तुझ्या संघाचे आमेन. सुरवातेची उतरां प्रितीच्या न्हू आमी अशें जायते फावट आयकल्लें आसतलें तो टू एर इज ह्युमन टू फॉरगिव इज डिवायन. चूक करप स्वयंबीक पूण चुकीचें बोगसणें घेवप दैवीक. जेजून आमकां आपल्या बापाचें कालीज कितलें काकूळसार मोबायल दुलोप आनी शांत तें दाखोवन केलां. जेजून पातक्यांचो उदीक मोग केलो. पातक्यां बरोबर तो जेवलो आनी पातक्यां बरोबर तो रावलो. ताणें पातकी मनशाचेर फॉर्मण केन्नाच मारलें ना पूण पातक सोडूंक जिवीत न्हवसरूंक ताणें सगल्यांक उलो केलो. हो उलो आयकून जायत्या पातकी स्वभावाच्या मनशांनी जिवीत बदल्लें. आज दुखीच्या गुटांचेर आमचो नियाळ कोत्ताना जेजूच्या कोश्टांच्या गोडितांनी बोगसण्याची वाट आनी गूट समजुया. सोत मानता सोर पदवीदार बापाक सरकार आनी पृथ्वीच्या रचणारा आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सम्यात तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबाळलो. आंकवार ग्रेत आयज जल्मलो. काल ताणें क्रूस म्हणून सुचलें. ताका क्रुसार सोडलो. तो मेलो आनी ताका निखिपिलो. तो मेले मोदें देंवलो. तिसरे दिसा मेलेंतलो जीवन जालो. स्वर्गार चडलो. सोर पदवीदार बापाच्या आत्म्यार बसलाय. थंय ताण जिवे आनी मेलेल्यांची मुसली करूंक येतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्याक कातोलीक पुरी सभेक भक्तांचो एकचार पातकाचे बोगसणें पुडीचें जेवणपण सासणाचें जिवीत. आमेन. आमचे बापा सर्गेच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजे खुशी स्वर्गार जाता तशें संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षितांव तशीं आमची पातकां बोगोस आनी आमकां डायनीन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरी कृपेन व्हडले सर्वेस्पोर जेतायसा दुसऱ्या मोदें सोदो आनीक सोदो चोपू जेजू. भागीरथी बरी देवाची माये आमा बापया खातीर विनोदी कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन व्हडले सर्वेस्पोर जेतायसा दुसऱ्या मोदें सोदो आनीक सोदो चोपू जेजू. भागीरथी बरी देवाची माये आमा बापया खातीर विनोदी कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन व्हडले सर्वेस्पोर जेतायसा दुसऱ्या मोदें सोदो आनीक सोदो चोपू जेजू. भागीरथी बरी देवाची माये आमा बापया खातीर विनोदी कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्या आदी आतां आनी सदां काल. आमेन. खुना दिमी घालप. आमी पळयता जेजू दिमी घालून गेस्तेमनेच्या मळ्यांत मागणें करता काय कोणा पासत करता काय. जेजून हें सोगलें आमी पातकांत पडना जावच्याक आमचे पासत केले आनी आपल्या शिसांकूय हेंच करूंक उलो केलो. जायते फावटी जिविताची वाट चलतना वायट संगतीक लागून वायट पळोवन वायट आदारून हांव दिमेर पडला. मागणें मोगलाचे पातकाचे बोगसणे मोगलाय आनी उदोग्या म्हाजे भाशेन आमी देवा जाय आमचो समूह उदीक गोड करून आनी पातकाचे सोयेक वयर करून त्या कोणाक तुजे लागीं मागता. पयलो दुखीचो मिस्तेर. आमच्या पातका रगत मेलो. तुझे राज आमकां येवं. तुजे खोशी स्वर्गार जाता तशें संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षितांव तशीं आमची पातकां बोगोस आनी आमकां दायनेर पडोवंक दिवं
नाका पूण वायनांतली आमकां निवार आमेन. नमान मरे कृपेन मुल्ले सर्वेस पोर चेतायसा osra modet sodo anik sodo chopu jesu भाग्यवती मरी देवाची माये भाग्यवती मरी देवाची माये आम्हा बापया खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन मुल्ले सर्वेस पोर चेतायसा osra modet sodo anik sodo chopu jesu भाग्यवती मरी देवाची माये आम्हा बापया खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन मुल्ले सर्वेस पोर चेतायसा osra modet sodo anik sodo chopu jesu भाग्यवती मरी देवाची माये आम्हा बापया खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन मुल्ले सर्वेस पोर चेतायसा osra modet sodo anik sodo chopu jesu भाग्यवती मरी देवाची माये आम्हा बापया खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन मुल्ले सर्वेस पोर चेतायसा osra modet sodo anik sodo chopu jesu भाग्यवती मरी देवाची माये आम्हा बापया खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन मुल्ले सर्वेस पोर चेतायसा osra modet sodo anik sodo chopu jesu भाग्यवती मरी देवाची माये आम्हा बापया खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन मुल्ले सर्वेस पोर चेतायसा osra modet sodo anik sodo chopu jesu भाग्यवती मरी देवाची माये आम्हा बापया खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन मुल्ले सर्वेस पोर चेतायसा osra modet sodo anik sodo chopu jesu भाग्यवती मरी देवाची माये आम्हा बापया खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन मुल्ले सर्वेस पोर चेतायसा osra modet sodo anik sodo chopu jesu भाग्यवती मरी देवाची माये आम्हा बापया खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मुयमा बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्या आदी आतां सदां आमेन. ओ जेजू मुगोश आमकां न्यार आमकां कोणांतल्या उज्यांनी वर स्वर्गार सगल्या आत्म्याक कोदी करून चड गरज आसलेल्या कुना उतरां आमी सगळीं 21व्या शेंकड्यांत जियेता आनी आधुनीक संवसारांत आमकां जायते ताळे आयकूंक मेळटात. जायतो लोक जायतीं उतरां उलोयलीं आयकूंक येतात, बरी तशींच वायट. जायते फावटी आमच्या उतरां वरवीं आमी दुसऱ्यांचे सभा जिरमोन मारल्यात. नाका जाल्लीं उतरां उलोवन दुसऱ्यांचें नांव इबाडटा. आमच्या उतरां वरवीं दुसऱ्यांचें जिवीत आमी कोडू करता. मारये भाशेन आमचीं उतरां धीर समाधान दितोली जावंक ना. हे वेळार ओगेपणी आमच्या जिविताचेर धांवती नदर मारुया. मागणें मोगला जेजू तुजीं उतरां सासणीक जिविताची. तुज्या उतरां वरवीं तुवें आमकां पातकां बक्षिल्लीं. नवें जिवीत तुवें आमकां दिलें. तुज्या उतरां वरवीं नवें जिवीत आमकां मेळ्ळें. तर ह्या खणान आमच्या उतरां वरवीं बरेपण शिंपडायतलीं मनशां आमकां कोर म्हूण बापा लागीं मागुया. दुसरो दुखीचो मिस्तेर पिलाताच्या राजआंगणांत सिमे जेजू क्रिस्ताक एका खांब्यान बांदलो आनी ताचेर जेरमोन मारले. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आनी आमचो दिसपटो गिराय आयज आमकां दीस आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां बस
आनी आमकां तायणेत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेच गो तुझे ताय आसा, उसऱ्या मध्ये तूं सदो आनी सदोय तुजो पोत जेजू. भागवंते मरे देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनवती कोर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेच गो तुझे ताय आसा, उसऱ्या मध्ये तूं सदो आनी सदोय तुजो पोत जेजू. भागवंते मरे देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनवती कोर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेच गो तुझे ताय आसा, उसऱ्या मध्ये तूं सदो आनी सदोय तुजो पोत जेजू. भागवंते मरे देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनवती कोर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेच गो तुझे ताय आसा, उसऱ्या मध्ये तूं सदो आनी सदोय तुजो पोत जेजू. भागवंते मरे देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनवती कोर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेच गो तुझे ताय आसा, उसऱ्या मध्ये तूं सदो आनी सदोय तुजो पोत जेजू. भागवंते मरे देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनवती कोर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेच गो तुझे ताय आसा, उसऱ्या मध्ये तूं सदो आनी सदोय तुजो पोत जेजू. भागवंते मरे देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनवती कोर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेच गो तुझे ताय आसा, उसऱ्या मध्ये तूं सदो आनी सदोय तुजो पोत जेजू. भागवंते मरे देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनवती कोर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेच गो तुझे ताय आसा, उसऱ्या मध्ये तूं सदो आनी सदोय तुजो पोत जेजू. भागवंते मरे देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनवती कोर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेच गो तुझे ताय आसा, उसऱ्या मध्ये तूं सदो आनी सदोय तुजो पोत जेजू. भागवंते मरे देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनवती कोर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेच गो तुझे ताय आसा, उसऱ्या मध्ये तूं सदो आनी सदोय तुजो पोत जेजू. भागवंते मरे देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनवती कोर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, आदी येता सदां सदांकाल. आमेन. ओ जेजू बोगोश आमकां न्यार आमकां कोणांतल्या उद्यानी, और सर्गांत सगळ्या आत्म्याक ओदी करून चड परस आसलेल्या. कुना कांटे कांटे कुना कोश्टांची जिविताची वाट चलतना आमकां जायते कांटे मेळटात. जेजू ही कोश्टांची वाट चलतना जायत्या लोकांनी ताचेर अपमानाचे कांटे घातले, ताची केबडां केलीं. कांट्यांनी जेजूचे मस्तका रीग घेतली. जायते फावटी आमी दुसऱ्याच्या जिवितांत आमच्या उतरांक करण्या वरवीं कांटे घातल्यात आनी तांचें जिवीत जोड केलां. दर दिसा आमी पातकां आदारून जेजूच्या मस्तकाक ओदीक कांटे तोपल्यात आनी जेजूचें मस्तक दुखयलां. मागणे मोगाला जेजू, आमच्या जिवितान येतोल्या कोश्टां आघाड्यांचेर आमी जैत व्हरून सदांच आमच्या उतरां कोरण्या वरवीं फुलांच्या बरेपणाचें मुकूट आमी दुसऱ्यांचेर घालून तांचें जिवीत शांत करूंक तुजी कृपा आनी बळ मागता. तिसरो दुखीचो मिस्तेर, सोमी जेजूच्या मस्तकार कांट्यांचो मुकूट घालो. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजे खोशी स्वर्गांत जाता तशें संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशीं आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां तायणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन मोल्ले सर्वेस पोर जेताय आसा, उसऱ्या मोदे तूं सोदो,
आनीक सोदोचो पूत जेजू भाग्यवती मरी देवाची माये आम्हा बाबया खातीर विनोदी कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन मुल्ले सर्वेस पोर शेतांसा उसऱ्या मोदें सोदो आनीक सोदोचो पूत जेजू भाग्यवती मरी देवाची माये आम्हा बाबया खातीर विनोदी कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन मुल्ले सर्वेस पोर शेतांसा उसऱ्या मोदें सोदो आनीक सोदोचो पूत जेजू भाग्यवती मरी देवाची माये आम्हा बाबया खातीर विनोदी कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन मुल्ले सर्वेस पोर शेतांसा उसऱ्या मोदें सोदो आनीक सोदोचो पूत जेजू भाग्यवती मरी देवाची माये आम्हा बाबया खातीर विनोदी कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन मुल्ले सर्वेस पोर शेतांसा उसऱ्या मोदें सोदो आनीक सोदोचो पूत जेजू भाग्यवती मरी देवाची माये आम्हा बाबया खातीर विनोदी कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन मुल्ले सर्वेस पोर शेतांसा उसऱ्या मोदें सोदो आनीक सोदोचो पूत जेजू भाग्यवती मरी देवाची माये आम्हा बाबया खातीर विनोदी कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन मुल्ले सर्वेस पोर शेतांसा उसऱ्या मोदें सोदो आनीक सोदोचो पूत जेजू भाग्यवती मरी देवाची माये आम्हा बाबया खातीर विनोदी कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन मुल्ले सर्वेस पोर शेतांसा उसऱ्या मोदें सोदो आनीक सोदोचो पूत जेजू भाग्यवती मरी देवाची माये आम्हा बाबया खातीर विनोदी कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन मुल्ले सर्वेस पोर शेतांसा उसऱ्या मोदें सोदो आनीक सोदोचो पूत जेजू भाग्यवती मरी देवाची माये आम्हा बाबया खातीर विनोदी कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन मुल्ले सर्वेस पोर शेतांसा उसऱ्या मोदें सोदो आनीक सोदोचो पूत जेजू भाग्यवती मरी देवाची माये आम्हा बाबया खातीर विनोदी कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदांकाळ आमेन. ओ जेजू बगोश आमकां न्यार आमकां एमपणांतल्या उज्यांनी वर सरकार सगळ्या आत्म्याक अदीक करून चड गरज आसलेल्या कुना कुरीस कुर्सा विरेत चोयत ना हें आमी जायते फावटी आयकलां. जिविताची वाट चलतना आमच्या जिवितांत जायते बारादीक कुरीस आमी अणभवल्यात. मनीस सैमाक लागून आमी जायते फावटी पातकाच्या बारादीक खुर्सा मुखार पडून चेपल्या. आयज आमकांच विचार करुया. आमच्या समुदायान जियेतना जायते फावटी आमच्या उतरां करण्या वरवीं आमी आमच्या समुदायाच्या वांगड्याच्या जिवितांत कुरीस घालूंक ना काय? मारये भाशेन समुदायीक कुरीस लोव करूंक आनी जेजू कुरीस व्हरूंक सांगात आमी करूंक ना म्हूण देवा मुखार आमचें किरकोळपण ओळखून घेवया. मागणें मोगाला जेजू समुदायान येतल्या पातकाच्या कुर्साच्या भारा खाल आमी दुसऱ्या आमच्या भावा भयणांक चेपून दवरल्यान तांचें नांव पिड्यार करून आपलेपणान बरोवन आमी एका काळजा मनाची जावंक ना. मारयेचे विनोदीन आमच्या पातकांचे कुरीस लोव करूंक आनी समुदायाक जिवीत सुकेज आनी जिवाल करूंक हे कोणान तुजे लागीं मागता. चवथो दुखीचो मिस्तेर सोम्या जेजू क्रिस्त आपल्या खांदार तो बारादीक कुरीस घेवन कालवार दोंगरार चडलो. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आनी आमचो दिसपट्टो गिराय आयज आमकां दीस आनी आमी आमचे इस्कलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां घोस
आनी आमकां थायणीन पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मेरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पोर जताय आसा, उसऱ्या मध्ये तूं सोदो आनी सोदय तुजो आपूत जेजू. बागेंते मरे देवाचे माई, आमा पापयां खातीर विनंती कोर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मेरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पोर जताय आसा, उसऱ्या मध्ये तूं सोदो आनी सोदय तुजो आपूत जेजू. बागेंते मरे देवाचे माई, आमा पापयां खातीर विनंती कोर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मेरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पोर जताय आसा, उसऱ्या मध्ये तूं सोदो आनी सोदय तुजो आपूत जेजू. बागेंते मरे देवाचे माई, आमा पापयां खातीर विनंती कोर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मेरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पोर जताय आसा, उसऱ्या मध्ये तूं सोदो आनी सोदय तुजो आपूत जेजू. बागेंते मरे देवाचे माई, आमा पापयां खातीर विनंती कोर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मेरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पोर जताय आसा, उसऱ्या मध्ये तूं सोदो आनी सोदय तुजो आपूत जेजू. बागेंते मरे देवाचे माई, आमा पापयां खातीर विनंती कोर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मेरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पोर जताय आसा, उसऱ्या मध्ये तूं सोदो आनी सोदय तुजो आपूत जेजू. बागेंते मरे देवाचे माई, आमा पापयां खातीर विनंती कोर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मेरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पोर जताय आसा, उसऱ्या मध्ये तूं सोदो आनी सोदय तुजो आपूत जेजू. बागेंते मरे देवाचे माई, आमा पापयां खातीर विनंती कोर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मेरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पोर जताय आसा, उसऱ्या मध्ये तूं सोदो आनी सोदय तुजो आपूत जेजू. बागेंते मरे देवाचे माई, आमा पापयां खातीर विनंती कोर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मेरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पोर जताय आसा, उसऱ्या मध्ये तूं सोदो आनी सोदय तुजो आपूत जेजू. बागेंते मरे देवाचे माई, आमा पापयां खातीर विनंती कोर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मेरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पोर जताय आसा, उसऱ्या मध्ये तूं सोदो आनी सोदय तुजो आपूत जेजू. बागेंते मरे देवाचे माई, आमा पापयां खातीर विनंती कोर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या, आदी येता सदां सदां काल. आमेन. ओ जेजू गोगोश आमकां न्यार आमकां आनी कोणांतल्या उज्यांनी वर सर्गार सगळ्या आत्म्याक उदी करून चड गरज आसलेल्या. पुना किले जेजू ह्या संवसारांत जियेतना धर्मशास्त्रांनी आनी फारिझेवांनी जेजूक अपमान केलो आनी किल्यांची दूख आदी फुडेंच चाकूंक दिली. पूण हें सगलें जेजून मोगान सोंसलें आनी तांकां बोगसणें दिलें. समुदायाक बरें करतना जायते फावटी आमकां असलेंच आयकूंक पडटलें. तुका कित्याक पडलां, तूं कोण म्हाका सांगो. आनी आदी असल्या वेळार जेजूचो उगडास करुया. ताणें पातक्यांक बोगसणें दिलें, मोगान ताणें जिवीत आकारलें. मागणें. मोगाला जेजू जायते फावटी दुसऱ्यांक किल्ल्यार काडून म्हाका सोंपें जालां. तुवें कुर्सार थावन आमचीं पातकां बोगशिलीं आनी आमकां देख दवरली. कुंसाराच्या संस्कारा वरवीं आज लेगून हें तूं करीत आसाय. तर हें नवें जिवीत आमी सदांच बापाच्या आज्ञा प्रमाणें जिवंक सोयेक मेळटा तें नांव दुसऱ्यांक बोगसणें दिवंक तुजी कृपा ह्या कोणान मागता. पांचवो दुखीचो मिस्तेर. दोगां सरां बरोबर जेजू कुर्सार केलायतात. आमचे बापा सर्गेच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजे खोशी सरकार जाता तशें संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गेला आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशीं आमची पातकां बगोस आनी आमकां दायनेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन मले सर्वेस्पोर शेताय सा उसऱ्या मोदें तूं सोदो
आनी सोदोचो पूत जेजू भाग्यवती मरी देवाची माये आम्हा बाबया खातीर विनोदी कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन मले सर्वेस पोर छतायसा उसरा मोदेत सोदो आनी सोदोचो पूत जेजू भाग्यवती मरी देवाची माये आम्हा बाबया खातीर विनोदी कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन मले सर्वेस पोर छतायसा उसरा मोदेत सोदो आनी सोदोचो पूत जेजू भाग्यवती मरी देवाची माये आम्हा बाबया खातीर विनोदी कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन मले सर्वेस पोर छतायसा उसरा मोदेत सोदो आनी सोदोचो पूत जेजू भाग्यवती मरी देवाची माये आम्हा बाबया खातीर विनोदी कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन मले सर्वेस पोर छतायसा उसरा मोदेत सोदो आनी सोदोचो पूत जेजू भाग्यवती मरी देवाची माये आम्हा बाबया खातीर विनोदी कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन मले सर्वेस पोर छतायसा उसरा मोदेत सोदो आनी सोदोचो पूत जेजू भाग्यवती मरी देवाची माये आम्हा बाबया खातीर विनोदी कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन मले सर्वेस पोर छतायसा उसरा मोदेत सोदो आनी सोदोचो पूत जेजू भाग्यवती मरी देवाची माये आम्हा बाबया खातीर विनोदी कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन मले सर्वेस पोर छतायसा उसरा मोदेत सोदो आनी सोदोचो पूत जेजू भाग्यवती मरी देवाची माये आम्हा बाबया खातीर विनोदी कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन मले सर्वेस पोर छतायसा उसरा मोदेत सोदो आनी सोदोचो पूत जेजू भाग्यवती मरी देवाची माये आम्हा बाबया खातीर विनोदी कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन मले सर्वेस पोर छतायसा उसरा मोदेत सोदो आनी सोदोचो पूत जेजू भाग्यवती मरी देवाची माये आम्हा बाबया खातीर विनोदी कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्या आदी आतां आनी सदां सदांकाळ आमेन. ओ जेजू बगोश आमकां न्यार आमकां कोणांतल्या उज्यांनी वर सर्गात सगळ्या आत्म्याक पदी करून चड गरज आसलेल्या नमान रणे काकुचे माये तुझे आमचे जिवीत अमृत आनी बरवसो आमी परदेशी दिवची बलपा तुका उलो मागता येदगाच्या नमस्कार सुस्कार करून माई तुका प्रायता आमचे दया शरातली तुजी काकुडीची नदर घाल तूं कोनवाले मोगाल दुलो आंकवार मरे हे परदेसा उपरांत पूत जेजू आमकां दाखय भाग्योद्याचे माये आमच्या बसत माग दीस क्रिस्तान पासाला ते आमकां पाव जावच्या एक आमच्या बापा एक नमनरी पाप सर्वाच्या दिसा बसत भेटूया आमच्या बापा सर्गीच्या अर्चना पोयजा तुझ्या राज आमकां यो तुजे भशी सरकार जाता तशें संवसारांत जावं आमचो दिसपतो गेला जायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां डायणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटान दिली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन मुले सर्वेस पोर छतायसा उसरा मोदे तू सोदो आनी सोदोचो पूत जेजू भाग्यवती मरी देवाची माये आम्हा बाबया खातीर विनोदी कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्या आदी आतां आनी सदां सदांकाळ आमेन. एकलोच आमचो सोमी एकलोच आमचो सोमी एकलोच आमचो बाबा एकूच आमचो बावटीस एकलोच
सगळ्यांक तुमकां देव बरी सांज दिवं. काय देव कृपा. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. प्रितीच्या भयणी भावांनो, आमचे क्रिस्तांवांचे जिवीत जळटले सांबाळटा. पेटलोली पणटी कालो करून वायटाचेर जोयत व्हरून बरेपणाचो उजवाड सगल्यांचेर फांकयता. देव म्हणल्यार मोग आनी हेच मोगाचें सोयम देवान आमकां सगल्यांक दिलां. ह्याच खातीर सोयबानूच आमी मोगाचीं आनी मनशां आपुणूच मोगाल तसोच आमूय मोगाल जावन देव आवडेता. आयच्या सेवा धर्माचो विशय मोग विस्तारुया, जेजूचे गोवाय जावया. हो विशय आमची पावलां मनान मोगाचे दिशेन मारून हुस्कायता. तर ह्या मिसांत आमी वांटो घेतना मोगाचे गोवाय जावन आमकां कृपा मागून घेवया. प्रितीच्या भाव भयणीनो, जशें ह्या सुरवातीच्या उतरांनी आनी खुणींतल्यान आमकां दाखयलां, आमकां उजवाड जावंक आपयल्यान आनी ह्या उजवाडांतल्यान देवाचो मोग दुसऱ्यांक वांटूंक आमकां आपयल्यान. पूण जायते फावट घडये आमी चुकल्या मोग वांटूंक आनी जेजूचे गोवाय जावन ह्या वेळार असल्या चुकीचें बोगसणें देवा लागीं एकामेका लागीं मागुया. सूर्या आपली किरणां बरी तशी वायटा मनशांचेर एक सारकी पडोशी करता. सोम्या जेजू, तुजो मोग सगल्यांक एक सारको, पूण जायते फावटी फकत म्हाका आवडटा तांकांच हांवें मोग दिला, दुसऱ्यांक हांवें नाकारल्या. सोम्या काकुटकर. सोम्या काकुटकर. चोंद्रीम. जेजू सूर्या, तूं चोंद्रीम जाव. जेजू मोगाडा, चोंद्रीम कसो तुजो पडलो मोग आनी काकूट हांव चुकलां आनी चाकल्याय जाल्यारूय हांवें ती दुसऱ्याक वांटूंक ना. क्रिस्ता काकुटकर. क्रिस्ता काकुटकर. नोकेत्रां. काळ्या कीट मोळवान ल्हान ल्हान नोकेत्रां आपलो उजवाड फांकयता. सोम्या जेजू, जिविताचे काळुखी वेळार म्हज्या जिविताचे मोगाचे दिवे पेटोवंक म्हाका आनी दुसऱ्यांक उजवाड जावंक हांव चुकलां. सोम्या काकुटकर. सोम्या काकुटकर. सर्व पदवेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां मोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. प्रार्थया. ओगेपणान आमची खासगी मागणी देवा मुखार दवरुया. आयचे मीस आर्गांच्या मनान भेटयता सेंड्रा गॉन्साल्वीस आनी फामील, तशेंच आर्गांच्या मनान मीस भेटयता मातिल्दा आनी मिनिनो. देवान तांचेर तांच्या बरेब्याचेर भरपूर आशिर्वाद घालून कुडी आत्म्याची बरी भलायकेन सदांकाल तांकां सांबाळूंक मिसा भेटेन आमी मागुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा, आमकां तुज्या भुरग्यांक सदां कुडी आत्म्याची भलायकी दी आनी रुजाय सायबिणीचे विनवणेन हे जिणेच्या दुखांतली आमकां सोडय आनी सासणाचो संतोश भोगूंक आमकां पावय. हें आमी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो कोरो देव तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेत राजवट चलयता. सासणाच्या सासना. आमेन. बागयोन पावलून रोमकारांक बरयलोले चिटी वेले वाचो. बावा भयणीनो, कोण आमकां क्रिस्ताच्या मोगा सोरशिल्लो पेल्यान काडटलो? सोंताप, बूक, बिंगलेपण, संकोट, धुमाळो, तोरवार. पूण जाणें आमचो मोग केला
ताका लागून सगळे हे वस्तूंनी आमी भायरी जायती वंत मरण जावं जिवीत जावं आसा ते वो फुडें आसतले ते जावं शोक्ती जावं उचाय वो खोलाय वो दुसरी कोचली रचना जावं हांच्यान जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या उदेशी आमकां मेळ्ळा ते देवाच्या मोगा कडसून आमकां कोदीच पेल्यान काडूंक जावचें ना म्हूण म्हाका दुबावूच ना. देवाचें उतर हें देवाचें उपकार. आमचो जबाब हे परी जातलो तुजे हात उगडून सर्वेस्परा आमकां तूं दादोशी करताय. सगळीं म्हणुया तुजे हात उगडून सर्वेस्परा आमकां तूं दादोशी करताय. सर्वेस्पोर कितलो कोणवालो आनी माई मोगाचो ताचो राग सोट करून सोडटा तसलो न्हय तो एकदम मोगाळ सोमेस्तांक सर्वेस्पोर कितलो बरो सगळ्या आपल्या रचनाक कितलो माई मोगाचो. जबाब तुजे हात उगडून सर्वेस्परा आमकां तूं दादोशी करताय. सोमेस्तांचे दोळे विस्वासान तुजेरूच लायतले आसात. सगल्यांक तूं फावो त्या वेळार पोसोन दिताय. तुजो सोदाळ हात उगडून वांटाय आनी सगल्या रचनाक दादोशी करताय. जबाब तुजे हात उगडून सर्वेस्परा आमकां तूं दादोशी करताय. सर्वेस्पराच्यो वांट्यो सगल्योच प्रमाणीकपणाच्यो आनी सगल्यो ताच्यो पोरण्यो मोगाच्यो. आपणाक उलो मारतल्या सोमेस्तांक खोऱ्या मनान उलो मारतात तांकां सर्वेस्पोर सदांच लागींच आसा. जबाब तुजे हात उगडून सर्वेस्परा आमकां तूं दादोशी करताय. उद्गार उंड्याच वरवीं न्हय पूण देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता त्या उतरा वरवीं मनीस जियेता. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. मातेवा परमणी जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. हें आयकूना फुडें जेजू थंयचो भायर सरलो आनी ओड्यार बसून एकलो रावचे खातीर एके एकसुवारे सुवातेर कोडसरून गेलो. पूण एक कळटोच लोक नोगरांनी तावन ताचे फाटल्यान पांय वाटेन चलून गेलो. ओड्या वेलो देंवन ताणें पुस्कळ लोकांक देखलो आनी तांचे चुरचुरे धरून ताणें वायटाकारांक बरी केली. 3 जाणां तांच्या शिसांनी लागीं सरून म्हणे एकसुरी सुवात आनी सांज जावन गेली. ग्रामांनी वचून आपणाक जेवण खाण विकतें घेवचे खातीर लोकांक धाडून दी. जेजून तांकां म्हणे तांणी वेची गरज ना, तुमीच तांकां कितेंय खावंक दियात. पूण तांणी प्रतिपाड केलो आमचे लागीं हांगा कांयच ना. काडून 5 उंडे आनी 2 मासळी ते हाडून म्हजे कडेन दियात. ताणें म्हळें लोकांक तोंडाचेर जेवणाक बसूंक लायल्या उपरांत 5 उंडे आनी 2 निस्तीं आपल्या हातान घेवन स्वर्गाक दोळे उबारून आनी दिनवासून ते उंडे मोडले आनी शिसांक दिले आनी शिसांनी लोकांक वांटले. सगोट जेवलो आनी दादोशी जालो. आनी उरलेले कुडके तांणी एकठांय केले. 12 उपाट भरलेल्यो पांटल्यो. बायलांक आनी भुरग्यांक धरी नासतना जेविल्ले दादले सुमार 5000 आसले. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमानी. वाकानी तुका क्रिस्ता.
प्रितीच्या भाव भयणीनो, ह्या दिसांनी आमी घरांत आसतना चडशीं इंटरनेटार वेता आनी अशेंच फाटल्या दिसांनी एक दीस यूट्यूबाचेर हांव पळयतालो. एक मिलियनेर आपली जिविताची काणी सांगता आनी तो सांगतना सुरवातेक म्हणटा, खुशालकाय म्हणल्यार काळजाचें दान. खुशालकाय म्हणल्यार काळजाचें दान. आनी आपल्या जिविताची कथा सांगतना तो म्हणटा, ल्हानूच आसतना एक व्हड मनीस जावची आपणाक आशा जाली आनी ह्या खातीर जायतें शिकलो, जायतो तोकोस घेवन वावर केलो, हांगासर थंयसर आपणें वावर केलो आनी पयशे कमयले. जेन्ना म्हाका जाय तें हातांत म्हाका मेळ्ळें, 2 दिसांची खुशालकाय, म्हाका तितली व्हडली खुशालकाय भोवंक ना. हांवें कितें भुरग्यापणांत हांव रावतालो तें म्हाका मेळ्ळें, पूण जिवितांत हांव खुशाल ना, कितें तरी उणें आसा. मागीर तो म्हणटा, आपूण लोक जालो, एक घरकार घरांत हाडली, एक घोराबो म्हजो जालो आनी हातूंत आपूण आनी कितें तरी खुशालकाय मेळटली अशें तो चिंता. पूण तो म्हणटा, घोराब्यांतली प्रॉब्लेम्स आसात आनी भाशेन आनिकूय कमावपाचें, आपणाक आपल्या भुरग्यांक खुशाल दवरपाचें तो चिंता आनी आनिकूय कमायता. इतलो पयसो ताचे लागीं जाता तरी तो म्हणटा कितें तरी उणेंपण आसा. आनी शेवटी हे भाशेन उलयता तेन्ना ताका एक दीस ताचो इश्ट भेटटा आनी हो इश्ट ताका सांगता, आमी क्रिसमसाच्या वेळार दान दिवंक या. आनी तो म्हणटा, असलें काम म्हाका न्हय, म्हज्यानी तें दान दिवपाचें तें बारीक काम म्हज्यानी जायना. आनी तो इश्ट म्हणटा, तूं म्हज्या बरोबर बेश्टोच यो, कांयच करिनाका, तूं बेश्टोच यो. आनी तो आपल्या इश्टा बरोबर वेता आनी अनाथ भुरग्यां सगळीं पावले म्हणटच तो तांकां खावंक दिता, ताका खेळूंक दिता, ताचे बरोबर वेळ सारता आनी उण्यान उणें 3-4 वरां तो थंयसरूच आसता. इतलो गुल जाल्लो आसता, ताकाच खबर ना आपूण खंय आसा तो. आनी हो मनीस अशें सांगता, ही अनाथ भुरगीं ताका माय पायना खरो, पूण खेरीत भाशेन ती खुशाल आसात. ताचे लागीं व्हडलें कांय ना, पूण ती खुशाल आसात. आनी तो म्हणटा, त्या दिसांत हांव जिवीत बदल्लें. जिवितांत खुशाल जाय जाल्यार हें तें मेळून घेवप, हाडप, एकठांय करून दवरप तातूंत ना, पूण जिवितांत खुशालकाय जाय जाल्यार दिवपांत आसा. आनी तो म्हणटा, धाकटुलो अणभव ताचो बरयता. जेन्ना ह्या ऑर्फनेजींतलो तो भायर सरतालो, कोण एक धाकटुलो भुरगो येवन ताका गोट वेंग मारता आनी गोट वेंग मारता आनी ताका पळोवनूच रावता. आनी तेन्ना हो मनीस हालता, हो भुरगो म्हाका हे भाशेन कित्याक पळयता, असली वेंग म्हाका ताणें कित्याक मारली. आनी तो त्या भुरग्या लागीं विचारता, खंय तुका हे भाशेन वेंग मारूंक कितें दिसता. आनी तो भुरगो म्हणटा, खंय इट इज जस्ट द थँक्स गिवींग ऑल वॉट यू हॅव डन, ऑल वॉट यू हॅव गिवन. हे दिनवासणीची वेंग तुका कित्याक तुवें आमकां इतलें सगोट दिलां, ह्या खातीर ही वेंग तुका. आनी तो म्हणटा, ह्या दिसा वता हांव जिवीत बदल्लें. दिवपांत खरी खुशालकाय आसा, दुसऱ्या सगळें वेळ सारप तातूंत खुशालकाय आसा हें आपणाक कळून आयलें. आनी तो बरयता, इतलें आसुनूय खुशाल ना, पूण जेन्ना ह्या ल्हानांतल्या ल्हाना बरें हांव वेतां, ताका कितेंय म्हजो वेळ दिता, ताचे बरोबर वेळ सारता, एक 8 तरेची खुशालकाय आख्खे सुमनभर आपणाक फावो जाता. आनी ह्या खातीर तो म्हणटा, आय मेक अ पॉयंट टू विजीट द लेस फॉर्च्युनेट एवरी वीक. दर एका विकांत, दर एका सातोड्यान असल्या मनशां सगळें वचून तो वेळ सारता. जावं फुटपाथीर आसलेल्या सगळें, जावं अनाथां सगळें, जावं जाणट्यांच्या घरांत वचून तांचे सगळें वेळ सारता, तांकां कितेंय दिता. भाव भयणीनो, ल्हानशी काणी आमच्या आयच्या नियाळाक अदीक गरजेचें. हाचो विशय आमकां सांगता, मोग विस्तारुया, जेजूचे गोवाय जावया. आनी जेजूच्या जिवितान असलेंच कितें आमी पळयलां. ताणें आपणाक कांय आपणावंक ना. देव तो पदवेदार, तो आपणाक जाय ते भाशेन ताणें जिवूं येतालें आनी आपले पदवेन ही सोडवण आमकां दिवं येताली. तरी पूण आपलें सरस तो वांट्टा, आपलें जिवीत रितें करता, दुसऱ्या खातीर तो वावुरता, दुसऱ्या खातीर मरता. आनी भाशेन मोग
तो वांटा. आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी पळयता एक वड आसा थंयसर व्हड्यावेलो देंवून ताणें पुष्कळ लोकांक देखलो, तांचे चुरचुरे धरून ताणें वायटाकारांक बरी केली. ह्या लोकांक ताणें पळयलो, तांचे चुरचुरे धरले आनी तांकां बरी केली. आनी ह्या लोकांत कोण आसलीं काय? लोकांत तरेकवार भासाचीं मनशां आसलीं. जुदेवा लागीं तो उलयता म्हणटूच आनी तोवूय जुदेव म्हणटूच थंयसर जुदेव आसले. जुदेवा बरोबर ताचे आयकूंक सामारीकार आसले, ओन बावळती आसले. तांकां जुदेव नाकारताले, किकोंत करताले तसले मनीस आसले. थंयसर वायटाकारूय आसले, बरे मनाचे मनीस आसले. थंयसर पिडेंतूय आसले मनीस आसले. हांगासर सांगला ते भाशेन तांकां तो बरी करता, एक मोगाची नदर तांचेर मारता. म्हणटच ताणें कोणाक भायर रावंक ना. तूं वड गिरेस्त, तूं भायर आयलोलो मनीस, तूं सामारीकार, नाका तूं म्हजे बरोबर नाका अशें म्हणूंक ना. सगल्यांक एक सारकें ताणें दितलें. दुसरें, ताका चुरचुरे दिसले. ह्या लोकांक कितें तरी जाय, घोडे जेवण जायत, घोडे कितें आयकूंक जाय, घोडे काळजा मनाचें समाधान जायत. ह्या खातीर हो लोक आपल्या फाटल्यान येता, आपलो पाटलाव करता. आनी म्हणटच तांकां कितें तरी दिवंक जाय, ताका कशे भाशेन तरी हांवें खुशाल करूंक जाय, हें जेजूचें मन जालें. आनी चुरचुरे म्हणल्यार अशेंच आमकां केन्ना दुसऱ्यांचे चुरचुरे दिसतात तेन्ना आमी म्हणटा कितें तरी आमी केल्यार बरें हेका, म्हज्यान कितें दिवं येता काय हेका, म्हज्यान कशे भाशेन ह्या मनशाक आदार करूं येता काय, असले प्रश्न येतात. आनी जेजूच्या मनार ते आयले. आनी शेवटाक आमी पळयता तांचे चुरचुरे धरून ताणें वायटाकारांक बरें केलें. दुसऱ्या उतरांनी आपलें बरेंपण वांटलें. आनीक व्हड खुणां थंयसर आमकां दिसून येता ती म्हणल्यार ह्या सगल्या लोकांक तो जेवण फाव करता. जंयसर कांयच नासलें थंयसर तो जेवण तांकां दिता. शिस्ताचे लागीं म्हणटात एक स्वाद आनी सांज जाली ग्रामांनी वचून आपणाक जेवण खाण विकतें घेवचे खातीर लोकांक धाडून दी. पूण जेजूचो जबाब, तांणी वेची गरज ना, तुमीच तांकां कितेंय खावंक दियात. आनी तांचे लागीं कितें आसा? आमचे लागीं कांयच ना, काडून 5 उंडे 2 नुस्तीं. आनी जेजू तें घेता, देवाक दिनवासता, मोडटा, सगल्यांक पावता. आनी पावता इतलेंच न्हय, पूण त्यावन अदीक सुबेज जावन पावता. म्हणटच जेजूच्या जिवितांतल्यान आमी पळयता तो उदार जालो. जें कितें बापाचें कार्य ताणें संवसारांत करूंक आयलो, ताणें कशें मनान स्विकारलें, सगल्यांक एका मनान ताणें लेखलें आनी आपलो मोग सगल्यांक वांटलो. आयच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकलां जायते कडेन आमकां आसत, पूण जेजूचो मोग काळजान आसा ताचे कडल्यान आमकां कोणाच्यानूच आमकां दोशी करूंक जायना. जो देवाचो मोग आमच्या काळजान आसा आनी हो मोग आमी वांटचे आसा म्हणटच मोगान आमकां सगल्यांक गुंतलेलीं आसात. जरी देवा सवे आमकां मोगान गुंतलेलीं आसात जाल्यार आमची जबाबदारी एकामेका सवे होच मोग आमी दाखोवन हें गुंतप आमी चालू दवरूं. जाल्यार हेच्या वाचपांतल्या अंतर्गितांतल्यान जबाबांतल्यान आमी जबाब दिला. तूं कोनवाळो आनी मायेलो, तुज्या हातांतल्यान आमकां जाय तें मेळटा, मागता तितलें मेळटा. आनी तूं उदार ते भाशेन हो आयचो स्तोत्रकार हे स्तोत्र बरयता. भाव भयणीनो, आयज आमचो जबाब कितें जावचो काय? आयज ह्या शुभ वर्तमानाचेर ह्या विशयाचेर नियाळ करता तेन्ना पयले सुवातेर उडकून घेवया. देव मोग ही जाणविकायेन आमी जेवया आनी तो उदारपणान आमकां हो मोग वांटता हें सोत ओळखून घेवया. हांव जेन्ना आमच्या जिविताची नदर घालता आपूण आपणाक देव समजता. म्हाका मेळ्ळ्यार पुरो, दुसऱ्याच्या म्हाका कित्याक पडना. जे भाशेन देवा कडल्यान म्हाका मेळटा तेच भाशेन देव दुसऱ्यांकूय दिता. आनी म्हणटच हें म्हाका दिता जाल्यार बेश्टें म्हाका दिना, हांवें दुसऱ्यांक दिवंक जाय. खंयचीय एक वस्त, खंयचोय एक गूण म्हाका दिला जाल्यार तो म्हज्याच बरेपणाक न्हय, तो समुदायाच्या बरेपणाक. इट इज फॉर द कम्युनिटी. आनी म्हणटच हें सोत जेन्ना आमी ओळखून घेतली, देव म्हज्या काळजान मोग भोगता तो दुसऱ्यांक दिवचो म्हूण आमी ओळखून घेतली, जायतें बरेपण संवसारान आमकां कळून दिसून येतलें. जायतें बरेपण
आमच्या जिवितांतल्यान आमी विस्तारूंक पावतली, जेजूचे गोबाय आमी जावंक पावतली. दुसरें म्हणल्यार आमी मोग वांटूंक वावरुया. आनी मोग कसो वांटले व्हड व्हड वस्तू करची गरज ना. सुरवातेक सांगतालो ते भाशेन हो मोग सोदतालो, हो मनीस मोग सोदतालो, पूण ताका मोग मेळ्ळो ह्या ल्हानांतल्या ल्हान भुरग्यां सवें. आनी जितलो तो मोग वांटा तितलो अदीक अणभवता, ताचो मोग अणभवता, अदीक गिरेस्त जावंक पावता, अदीक खुशालकाय जावंक पावता, खुशाल जावंक पावता. म्हणटूच मोग दिवपांत खुशाल जाता, घेवपांत न्हय. जितलें देवान आमकां दिलां तें दुसऱ्यांक दिवया. आनी कितें आमी दितलीं? घोडे कोणाक वेळ दिवप, कोणाक गरजेवंतांक आदार दिवप, कोणाक भितर शिकपांत जोड आसा ताका आदार दिवप. ल्हान ल्हान वस्तू आमच्या घरांत घोडी कोण पिडेत आसा जायत ताचे कडल्यान मातशें ताची खबर घेवप. आनी भाशेन ह्यो ल्हान वस्तू आमी करतली, मोग वांटूंक पावतली. आनी जितलो मोग आमी दुसऱ्या सवय वांटतली देव अदीक भरतलो. हांव जायते फावट सांगता ही खबर. एकलो मनीस खंय देवा लागीं मागूंक लागलो आपणाक मोग दी म्हणून. आनी त्या देवान तेन्ना म्हणलें खंय हांव तुका दितां. आनी ताच्या बळसांत घालूंक लागलो. आनी तो म्हणूंक लागलो म्हजें बळस भरलें पुरो. आनी तेन्ना देवान म्हणलें खंय हें भरलां तें दुसऱ्यांक दी, हांव तुका आनीक दितां. म्हणटूच दामून चेपून देव आमच्या काळजान मोग घालता जाल्यार आयज म्हजी आनी तुजी जबाबदारी होच मोग दुसऱ्या सवें आमी वांटूं. आनी जेजूच्या जिवितान जेन्ना ताचे गोवाय जातले आयचे शुभ वर्तमान आमकां सांगता ते भाशेन तरेकवार भासाचे मनीस, तरेकवार भासाची गरज आनी जेजू तांकां पावता. तेच भाशेन आमचे सरभोंवती तरेकवार भासाचे मनीस आसात, तरेकवार गरजो आसात. तांकां पावोवंक म्हजी आनी तुजी जबाबदारी ओळखून घेवया. आनी तिसरें म्हणल्यार जे आयच्या स्तोत्रकार आमकां उगडास करता तें घट्टपणान धरुया. देवा कडल्यान सगळें मेळटा. देव मोग आनी हो मोग आमकां मेळटा म्हणटूच सगळें मेळटा. आनी हीच ती खरी खुशालकाय. आनी एक खुशालकायेन जर आमी जियेतली देवाचो मोग अदीक आमी ओळखूंक पावतली, अदीक खुशालकायेन जियोंक पावतली. दर एक मनीस आमी खुशालकायेक आवडटा. आनी ह्या खातीर आमचें मागणें सायबा म्हाका सुरक्षीतपणान सांबाळ, सायबा म्हाका वायटांतल्यान निवार, सायबा म्हाका हें दी, सायबा म्हाका तें दी. हें मागणें आमचें एकूच. जी खुशालकाय आमी अणभवूंक सोदता ती आमकां मेळ्ळ्यार पुरो हे जाणविकायेन आमी मागता. आयचो स्तोत्रकार म्हणटा ते भाशेन देव कोणवाळाय आनी माये मोग आनी तो आमकां दिताच. म्हणटूच ताचे लागीं मोग ओळखून घेवंक, मोग काळजान घेवंक आनी मोग दुसऱ्यांक दिवंक शिकूंक आमकां कृपेन भर म्हूण दिसा भेटेंत मागून घेवया. सगळीं उबीं रावया. आमची मागणी आनी आवडी ह्या वेळार देवा मुखार दवरुया. प्रिती मोग कोणाच्यान कितें सोसूंक घेवपी आनी सगल्या थंय दयाल मोवाल. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी आपल्या मुन्यारपणान पोजेक मोगाची गोवाय जावन तांकां देवाचो आदार मागुया. प्रिती मोग दुसऱ्या कडेन मानसुकेन वागता, चलता आनी केन्नाच आपलो आदार सोडिना. आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी आपले पोचे सवें देवाचो रुपकार पळोवंक तांकां निसुरवादीपणान आपलो मोग आनी सेवा दिवंक बापाची जाणवाय तांकां मागुया. जेजूच्या
दुसऱ्यांचो चुकी कोडी समजून घेता. आमी आमच्या समुदायान एकामेकाचे बरेपणान आमी अस्कोताय वळखूंक, तांचे सवे मोगान वागूंक आनी जियोंक आमकां कृपा मागुया. जेजूच्या प्रिती मोग दुसऱ्यांचेर विस्वास दवरता, बरवसो रावता. कोविड-19 हे दुयेंसा वेळार ल्हान दुर्बल पिडेस कश्टवतल्या सवें आमचो ओदीक मोग दाखोवंक ह्या कश्टांतली भायर सरूंक तांकां विस्वास आनी बरवसो दिवंक आमकां बोल मागुया. ओकेपणान आमची खासगी मागणी देवा मुखार धरुया. दयाळ बापा, काल आमची मागणी तुज्या मुखार आमी दवरल्यान ती स्विकार कर म्हूण आमी मागता. क्रिस्ता आमच्या सम्या वरवीं. आमेन. आमी गीत घेवया वेदीचेर उंड्या सोबे. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सौर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मेळ्ळी तुमच्या आनी पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून. देवा आमच्या सुर्गीच्या बापा, मनीस जाल्ल्या तुज्या एकल्याच पुतान आंकवार मारी थंय जल्म घेतना तिचें आंकवारपण इबाडूंक ना, पूण विचित्र तरेन तें पवित्र केलें. आपणें घेतिल्ल्या मनशा सैमा वरवीं आमकांय आमच्या पातकांतली निवारून तो पवित्र करूं आनी अशी आमची भेटवणी तुका मानता तसली जावं. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवें आसूं. तुमचे सगळें आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय वाडटा. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. पळय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवीदारान सस्तांचे देवा, सर्व काळी आनी सर्व थाय जेजो क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण समरमतांव, जिव्या बावडतान ताचें पुनर्जिवनपण परगट्टांव, तीर बोरवाशान ताच्या मैमेवत येण्याक कोतरेकतांव. देखून आतां देवदूत आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायतांव. पवित्र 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 दोलबरांचो सर्वेस्पर तूं, स्वर्ग आनी संवसार दवरलो तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराची नांवी येता ताका सोय. उत्सर्गी तुका सोय सोय.
बापा कोरोस तूं पवित्रतून सगळ्या पवित्रपणांची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून इंदिणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपले शिसांक दिलो आनी म्हळे, ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर तुमची. तेच परीन जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळे, तुमी समेस्त घेयात आनी आतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत, पातकांचें भोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबार्थाचो गुड पोरगुटुया सोम्या जेजू तुझे मरण आमी समोरता, तुझे पुनर्जीवन आमी परगटा, तुझ्या येण्याक आमी अंत्रेता. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी अजिविताचो उंडो आनी सडबणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शिवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेश्वरा आखे प्रितुमीचेर बिस्तारलेले चे पवित्र सवेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या बाग्योन बापा, फिलिप आमच्या गोवळी बापा आनी सगळीं यत्निका वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकूट कर. तांकां तुज्या इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पडसडीत मुखामोड पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकवार मरिये देवाचे माई संगाती भाग्योन दोन दुतां आनी सोर काडी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांचे संगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुताक. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजूदाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सर्वोद्वेदार बापा सर्व बंधनांनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. आमच्या सुटबंडाराच्या आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थना दिरकेवर म्हणुया. आमचे बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायस आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकल्यांक बक्षिता तशी आमची पथकां मोगोस आनी आमकां टाळ्ळें बंधनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडबंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो आशा मात्रेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावडताची दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेतान राजपूर चलयताय सासणाच्या सासणा. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिया. देवाचे शेनी
ही देवाची शेडी संवसाराचें पाप काडटा ती शेडेच्या जेवणाक पयल्यान ती सगली आमी सुभागी. जेजूक आमच्या काळसान शिवंक वेताना गीत घेवया. जेजू म्हाका तुजी गरज.
सोबी रावया. प्रार्थया कोण व्हड्या बापा भाग्योन आंकवार मारेक आमी आयज मान दिताना तुवें आमकां सर्गीच्या जेवणान दादोशी केलें देखून आमी संतोश भरीत जाल्या आनी विस्वासान तुका आतां उलो मारता. तेच आंकवार मारीची देख घेवन तिचे वरवीं आमकां फावो जाल्ल्या सोटबंडाराची भोक्तीपणी चाकरी करूंक आमकां कृपा दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. आयची मांडावळ केल्यात खुरीस मिलाप तांकां तांच्या वाड्याच्या जबाबदाऱ्यांक आमी केरीत भाशेन देव बरें करूं म्हणटा. तेरसाचे मांडावळीन तरेकवार भासाचे तांणी एक्टींग केलां त्याच बरोबर जिवाळाय हाडल्या अर्था बरीत केला. ताका सगल्यांक देव बरें करूं. सर्वेस्पोर तुमचे सवें आसूं. तुमचे सगळे सर्व पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. वचून याद क्रिस्ताच्या मोगान शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे बोलूकार. दोर्याच्या दारानो रोजाय साहेबिणी आमचे पासत विनंती कर. ख्रिस्ताच्यो वासवण्यो आमकां फावो जावच्या. प्रार्थया काकूत सारा देवा आमी भोव सोक भुरगीं तुजी देखून आयच्या दिसा रोजाय साहेबिणीचो उडास करतना तिचे विनवणेन आमचे असोगतेन आमकां बोड दी म्हूण आनी आमच्या खोटेपणांतली आमकां सुटय म्हूण तुजे लागीं आमी विस्वासान मागता. आमच्या समिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणांची येतान राजवट चलयता सासनाच्या सासना. देवाचो आदार सदां काल आसूं आमचे ताय.